एकंदरीत जर तुमकां कितें दिसता गोंय सरकार जो आसा आनी स्थानीक राजकारणी जो आसा तो जाणून बुजून हांगा लोकांक त्रासां घालता काय कितें? पळय हें आतां स्टार्ट जावंक ना. ज्या टायमार सावन BJP सरकार पावरान आयल्या त्या लोकांचें कांयच आयकना. कोण तरी पयलो आमकां जे तकलेन येता की असले प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार कोण तरी एक बरो गिरेस्त मनीस नाल्यार कोण इंडस्ट्रियलिस्ट हाच्या फाटल्यान आसतलो. सदां सांगतना ते सांगता आमच्या लोकांक गरीब लोकांक. तो खातीर हांवें संकेत बाबाक सांगलें बरें हांगाच आमी बंद करया कित्याक आमी आतां इन्वेस्टिगेशन करतले एक्चुअली आमचो मुद्दो कितें पळय तो जेन्ना इतले लोकांची घरां बुडपाचीं आसा इतलो अफेक्ट जावपाचो आसा. आयज पासून आमचे पयलें डॅमाक लागून लोकांनी आपणाची जमीन दिल्ली खोशेन दिल्ली भाऊसाहेब बांदोडकराच्या टायमार. आयज पासून तांकां सारको सेटलमेंट करूंक ना. जितले प्रॉमीस केल्लें तें कांय तांचें हें करूंक ना. तें अशेंच हो सरकार तसो लोकांचें कांय आयकना. सो आयज जेन्ना आमी गोंया आसा आमी स्वता आयले आमी तांचे बराबर रावतले आनी जितले इन्वेस्टिगेशन आसा तें आमी तांकां मदत करतले. आमकां तर दिल्ली हो विशय काडचो पडलो जाल्यार थंय काडटले. सद्या आमी गोंयान कितें आसा तितलोय तांकां सपोर्ट करतले. एक तांणी काम स्टार्ट करूंक जायना. आयज पासून तर तांणी पब्लीक हियरींग करूंक ना. सगळे स्टेक होल्डर्स पब्लीक हियरींग कित्याक करता? जितले स्टेक होल्डर्स आसा तांचे सगळ्यांचे आयकून घेवपाक जाय. एक PMP म्हण आसा प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट प्रोफेशनल हांव तातूंत एक आसा प्रायवेट ते तातूंत कितें सांगता आमची पळय नीती आयोग आसा न्ही ते नीती आयोगान जेन्ना हो सरकार 2014 निवडून आयलो ताणें सांगलें आमी सगळ्या PMP ऑफिशल्सांक एपॉयंट करतले. तर PMPन कितें जाता की असलो तेन्ना प्रोजेक्ट येता डिफरंट स्टेक होल्डर्स आसता तांकां फुडें वचून त्रास जातले जाल्यार पयले सगळ्या स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. हातून स्पश्ट जाता की स्टेक होल्डरांक कांय कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. चोरयां करता फोटी मारतात पावर आसा तो आपणाचो यूज करता. सो हांगा आमी कितें स्टेप्स घेवपाक जाय ते घेतले. लोकांचे पळय घरां आसा प्रॉपर्टी आसा कितें तांचें पळय सगळें आसा सेव करपाचें ते करतले. सर एक तुमी आतां अनुभवी राजकारणी आसात जाल्यार हांगा सरकारा कडेन कायदे आसा वेगळे वेगळे जाल्यार हे कायदे सामान्य लोकांक कित्याक युटिलायज करिना सरकार? आमी तेच सांगलां न्ही की हांगा कांय डेमोक्रेसी म्हणटा ती ना. आम सादारण लोकांक ते येतात फक्त मताच्या टायमार. जेन्ना मत जाय तेन्ना लोकांचो याद येता आनी सरकार फॉर्म जातकूच तांकां उद्योगपतींचो याद येता. सो हांगा एक व्हडली कॉन्स्पिरसी आसा. जे लोकांची जमनी लोकांची घरां सगळे आसा तितले एक कोणायचें घर वचप म्हणजे आख्खो संवसार ताजो वेता. वी आर कॉमन पीपल मिडल क्लास लोअर मिडल क्लास. सो आमकांच मारपाक आमचो सदां हें आसता की उद्योगपती आसा कोण तरी श्रीमंत लोक आसा तांकां फायदो करता. हो विशय हितून पार्लमेंटान हें करतले पळय हांवें पयलें सांगलां तशें दीस इज अ स्टेट इशू. बट इफ देर इज एनी स्कोप आमी वयर काडपाक जाल्यार 100% आमी काडटले. देर इज नो डावट 100% काडटले. त्या खातीर हांवें पयलें विचारलां सेंटराचे कितें कनेक्ट आसा फंड खंयसान आयला तो हांव ऑलरेडी म्हजो ग्रावंड प्रिपेर करतालो. नाय जाल्यार खंय ना खंय आमी कसोय करून ग्रावंड प्रिपेर करून कन्सर्न मिनिस्ट्रीक आमी एप्रोच जातले. आमी लिडर ऑफ ऑपोजिशनाकूय सांगतले एसेंब्ली जावपाची आसा हो विशय काडा म्हण. आनी जितले इन्वेस्टिगेशन आसा आमी स्वता आतां तातूंत इनवॉल्व जातले. कोणाचो हात आसा कितें आसा. आनी म्हाका दिसता असले प्रोजेक्ट जेन्ना जे डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट येता लोकांक त्रास जावपाचे आसा लोकांचे जमनी वचपाचे आसा आतां बारीक कनेक्ट करा. सगळ्याक आमी पळयताले फायल सिग्नेचर आसा कोण बदामी म्हण वच तो बदामी जाका एक्सटेंशन आफ्टर एक्सटेंशन दिताले. कित्याक एक गोंयकार इंजिनियर तर आसत जाल्यार तो 10 फावट चिंततलो म्हजे लोक मरे ह्या लोकांक कसो हांव बुडोवंक शकता मारूंक शकता. तो बदामी वचोंक पासून सोदतालो जाल्यार हो सरकार ताका दामून धरतालो राव तूं ही आमची
नाडबुदी आसा ते पयले कंप्लीट कर. एक्सटेन्शन म्हणटा ते PWDकूय तशेंच चल्लेलें आसा. रस्ते करून लोकांचे सगळे पाड घालून उडयले, शेतां गेलीं. सो दीस आर द डिस्ट्रक्टीव आयडियाज अँड डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट्स हो सरकार हाडटा पळय तेन्ना वी वील फायट. काँग्रेस पार्टी वील फायट. वी वील बी विथ पीपल. लोकांचे कशें प्रोटेक्शन आसा तें आमी करता. सर बादामीक हो एक्सटेन्शनाचे दोत्ता पळय तो फकत लोकांचे पाड घालपाक दोत्ता अशें दिसता तुमकां? सरकाराक फायदो आसा न्ही, कित्याक गोंयचो कोण आसत तर नीज गोंयकार, मूळ गोंयकार जाल्यार तो म्हणटलो सर हें सारकें न्ही, हें आमच्या लोकांक त्रास जातलो. तांकां तितलें कनेक्ट आसना. नाल्यार तो करूंक पासून सदिना म्हणटा तुम रुको ना, तुमकां एक्सटेन्शन दे रहे. नाव वी आर फोर्स्ड टू थिंक इन दोज टर्म्स. आनी त्या खातीर जो दुसरो गोंयकार कोण त्या सिटार येवपाचो तो सांगपाचो बाबा हो सारको ना प्रोजेक्ट. कित्याक आतां जेन्ना आमचें डिस्कशन जातालें ताणें सारकें क्लियरली सांगलां की इट इज नॉट फिजिबल. 2 फावट हांगा नॉट फिजिबल म्हूण तांणी सांगलां जाल्यार आतां कशें फिजिबल जालें, कितें चेंज जालें. सो खंय ना खंय कितें तरी सरकार लिपयता आनी हो प्रोजेक्ट हाडटा कोणाक तरी फायदो करपाक. फक्त म्हणटले लोकांक. बट इफ इट इज रॉ वॉटर जाल्यार कोणाक तो रॉ वॉटर दिवपाचो आसा पळय तो पळोवपाक.